सतमानता देवा सोर पदवीदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवी गोर्ब सांबाळलो आकवार मोडयताय जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोदमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांच्या एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोज जे आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोचो पोट जेजू. बागेवन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोज जे आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोचो पोट जेजू. बागेवन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोज जे आसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोचो पोट जेजू. बागेवन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आयज आमी नियाळुया उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर जेजून जॉर्दान नदीन स्नान घेतलें आनी सोर्गीच्या बापान पुताक वाखाणलो. नियाळ आमी जण एकल्यान समाजीक हुस्को दवरून मोगान आनी एकवटान क्रिस्ती बावट्याक तीर रावूं हे गुटान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमा पापयां खातीर नुदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमा पापयां खातीर नुदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर नुदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माई आमा पापयां खातीर नुदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोज काय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पो तुझे तायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू Bagayun Maria देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पो तुझे तायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू Bagayun Maria देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पो तुझे तायसा दुसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू भाग्यवंत मरे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू भोग समका आणि वर आमकां कोणाचे उज्यांतली सगळे आत्म्या व सरकार भोग करून चड गरज आसलेल्या दुसरो मिस्तेर कानांतल्या लग्नाक सोम्याची सून ओचोऱ्या करून आपली ओळख दिली. नियाळ भुरग्याक आनी तरणाट्याक जेजूचो मोग आनी सगळ्या गो बायलांनी आपल्या लग्नीक जिविताक विस्वाशी रावूंक हे गुटान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आणि आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोयचो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोयचो पूत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोयचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोट तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू भोग समका आणि बर आमकां एम कोणाची उज्यांतली सगळ्या आत्म्याक वर सरकार भोग करून चड गरज आसलेल्या तिसरो मिस्तेर जेजून देवाचें राज परगोटलें आनी आपल्या शिसांक शुभ वर्तमान मानून मन बदलूंक शिकवण दिली. नियाळ
नियाळ पिडेस्ता खातीर आनी कोश्टा दुखीक सांपडलेल्या भाव भयणांक राख म्हूण ह्या गुटान मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे आसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुझा पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मना बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बूक समका आनी बन आमकां कोणाची येवच्यांतली सगळ्या आत्म्याक वर सरकार बू करून चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्तेर ताबोर दोंगरार तेगा शिसा मुखार जेजू पोरचोळीत जालो आनी ताचें आयकात म्हूण एक ताळो आयकूंक आयलो. नियाळ समजान बसतले तोरी तोरीच्या वायटाचेर जैत मेळूंक ह्या गुटान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस पोट तुजी ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस पोट तुजी ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोलोले सर्वेस पोट तुजी ताय आसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर नती कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मारिये कृपेन बोल्लोले सर्वेस पोर तुजी दाय आसा वस्तुऱ्या मोदें तूं सोदय आनी सोदय तुजो पूत जेजू भाग्यवन मरी देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां आनी बरें आमकां आनी कोणाची उजटली सगळ्या आत्म्याक वर सरकार भोव करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर जेजून आपले कुडी रोगताचो पवित संस्कार करून आमचे मदें रावलो आनी तो आपल्या उगडासाक करूंक लायलो. नियाळ आमी सोमेस्तांनी एकवटान आनी भावपणान जियो मारेचो आशिर्वाद ह्या गुटान मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवन मारे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवंत मारे देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू. भाग्यवन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदोय तुजो पोत जेजू.
भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बुलले सरेस्पो तुझे तायसा उस्तेरामध्ये तुसुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बुलले सरेस्पो तुझे तायसा उस्तेरामध्ये तुसुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बूक समका आनी बरामकाय कोणाचे उजेंतली सगल्या आत्म्यावर सरकार बो करून चड गरज आसलेल्या नमन रणी काकुतीचे माये तूच की आमचे जिवीत अमृत आनी बरो वासो आमी पोटदेशी एवेची बाळकां तुका मारता ह्या दुखाच्या कोंडाक सुस्काळ सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोया शरादिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तू कोणवाडे आनी मोखार तुलो वाकवार मारी हे पोटदेसा उपरांत तुजो पूज येसू आमकां दाखय. भाग्यन देवाची माये आमचे पासून मार ख्रिस्तान बसयला ते आमकां फळ सांगचे. सुरवातीक आमी गायन घेवया A10 पेज नंबर 5 A10. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोठ्या बाबा कोणा बाबा नासार पुग्या मोगान देवा आमकां एकठांय केल्या बाबा नासार पुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्या जिवो गोलू चुरो कशा आमकां जिवी करच्या आयज देव आमचो उलयतलो कशा आमकां जिवी करच्या आयज देव आमचो उलयतलो. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्यानो आमी जायती पावटी म्हणटा आपूण आपणाक देव सोमेस्ताक असले दारून घेवन आमी समाजान जियेता. पूण आयचो विशय आमकां समाजाचो हुस्को धरून परते रचनेक देवाची रचना म्हूण वळखून घेवंक ताचीच हक्क राखूंक आनी नितीन बेगोवंक आपयता. तर समाजीक हुस्को धरून बरेपण शिपडायतली जाल्यार आमी आमचोच फायदो पळोवंक पावना. बरेपण शिपडावंक कारण सोदूंक पावना आनी असले बरेपण दाखोवंक सोयीक मेळटले म्हूण रावूंक पावना. सगळे परिस्थितीक बरेपण आड्डून निती शांतीची गोवाय जावंक बापाचो आदार मारेचे विणोनेन आमकां मागुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, हीच कल्पना मतीन धरून हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटूक घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया. आनी जायते पावटी ह्या समाजान जियेता आसतना समाजीक नीत आमी उखलून धरूंक ना आनी नितीचे गोवाय जावंक ना देखून सगल्या पातकाची दूख धरून म्हणया
हांव पातकी सोर पुदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सळून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार दिव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता प्रार्थुया. ह्या मिसान खेरीतपणी आमचें खासगी इंतेसांव आमी बापा मुखार दवरया. मागा तुमचे पासत तुमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या पासत उदीक करून ह्या समाजांत जियेता आसतना समाजीक नीत उखलून दवरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. सगल्या अनितीचेर भ्रश्टाचाराचेर सुसूंक प्रवादीक धाडो उबारूंक बापाचें बळ आमकां मागून घेवया. आयच्या दिसा जायतीं जाणां आपलो वाडदीस हो हेर समारंभण्यो समारंभता तांचो उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. काकलूतसार देवा, आमी पोव असोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे असोक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्याच खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. न्हीद सोडून अनितीची कोडू कोडू भाजी ती खावंक दियात आनी प्रमाणीकपण जमनीर शेवटीतात. प्लियादीस आनी ओरियन, कृतिका आनी मृगश्रीश हे नोकेत्रांचे चोंबे रोसल्यात तो तोच. मोरणा सारको काळोख काडून फातें निर्माण करता आनी दिसाचो उजवाड काडून काळके रातीक आपयता तो तोच. दोरयांतलीं उदकां एकठांय करता आनी लोटांनी जमनीर ओतता तो तोच. ताचें नांव सर्वेस्पोर.
कोट मजबूत कोटाचें निसोणटोण करता आनी किल्ल्यांचो नाश करता तो तोच. शाराच्या दारवट्याशी नीत राखता ताचो ती द्वेस दवरतात आनी स्वताक साक्षी दितोल्यांक ती चोळटात. गरीब मनशांक तुमी पांयां तोळा मोस्तितात आनी तांच्या गोवांचेर बोळान दोंड घेतात देखून. तासलोल्या चिऱ्यांचीं घरां तुमी बांदल्यांत जाल्यारूय त्या घरांनी तुमी केन्नाच रावूंक पावची नात. आनी ओनोंद दिवपी धाका मोळे तुमी लायले जाल्यारूय त्या धाका मोळ्याचो सोरो तुमी केन्नाच पिवूंक पावची नात. कित्याक तुमचे खूब इस्पा भायले आनी तुमचीं पातकां भोव व्हड म्हूण हांव जाणो. प्रमाणीक मनशांक पिडापीट दिवपी तुमी, बोळान लॉस खावपी तुमी, दारवट्याशी गरजेवंतांक पयस करपी तुमी, हेच पासत येद्या वेळार चतूर मनशां ओगीच रावतात कित्याक हे दीस वायट. बरें सोदात आनी वायट सोडून दियात आनी अशें तुमी जिवीत उरतल्यात आनी तुमी सांगात तशें सर्वेस्पोर सोरूचोक्तीवोन देव खरेपणी तुमचे सोवें आसतलो. वायटाचो द्वेस दवरात, बऱ्याचो मोग करात, शाराच्या दारवट्याशी नीत सांबाळात. अशें घडये जेजूच्या उरलोल्या जोम्याची सर्वेस्पोर सोरूचोक्तीवोन देव दया करतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. जबाबाक गायन घेवया B2 पेज नंबर 21 B2. उद्गाराक सोबीने उबी रावया. गायन घेवया B4. Sorbespora, zui, zui, sorbespora, zui, zui. Jesu tuji putra, kazato sotus. Jesu tuji putra, dolyato usvar. Jesu tuji putra, tuji सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या.
तिसऱ्या दिसा गालिल्याच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांकूय आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हटलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हटलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हटलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवाचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हटलें, दोणां उदकांत भरात. आनी तांणी तीं ओतोसोर भरलीं. ताणें तांकां म्हटलें, तांतलें इल्लें काडून लग्ना उत्सवाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभाऱ्यांत सोरो जाल्लें उदक चाकून पडयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें ते चाकूर मात जाणासलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हटलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दिता आनी लोक बरोच भियेतूच हलको तो वांटा, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कुणां मदली पयली कुणां जेजून गालिल्याच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. त्या उपरांत आपले आवयक, भावा भयणांक आनी शिसा सांगाती घेवन तो कापर्नावांक देंवून गेलो, पूण तीं चडशे दीस थंय रावलीं ना. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणानो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन समाजीक हुस्को दवरता तेन्ना जेजूच्या नितीचे आमी गोवाय. मोगाच्यानो, आयच्या पयल्या वाचपान आमोस समाजीक नीत उखलून दवरता. त्या काळार इस्रायलितांच्या जिवितांत लोंच घेवप, भ्रश्टाचार करप, गरिबांक फटोवप हें चालूच आसलें. पूण असले परिस्थितींत आमोस देवाच्या नांवान अनितीचेर, भ्रश्टाचाराचेर, अप्रामाणीकपणाचेर निशेध मारता आनी गिरेस्तांक धमकावणी दिवन अशें म्हणटा, गरिबांक पिडापीड दिवन तांच्या कुस्तार व्हड व्हड घरां बांदलीं जाल्यारूय तातूंत तुमी रावूंक पावचे नात आनी ताका मोडो लायलो जाल्यारूय सोरो पिवूंक पावची नात. प्रामाणीक मनशांक पिडापीड दिवं नाकात, पूण बरें सोदात आनी वायट सोडून दियात. अशें आमी केन्ना करूंक पावतल्यात? जेन्ना प्रत्येक रचनेक आमी देवाची रचना म्हूण ओळखून घेता तेन्नाच तांचे सवें नीत आनी तांचे होक राखूंक पावतल्या आनी शांतीन जिवंक तांकां आदार दितल्या. कित्याक मोगाच्या इस्तानो, नीत आनी शांती हातान हात घालून वेता. देखूनच तुजें तें तूं सांबाळ, दुसऱ्याचें तें दुसऱ्यांक दी आनी शांतीचें नातें बांद. आयच्या शिव वर्तमानांत मारिया काना गांवांतल्या त्या लग्नान त्या जोडप्याचें ती देवाची रचना म्हूण ओळखून घेता, तांचें दूख अनुभवता आनी आपल्या पुता लागीं मागता. अशीच एक भाग्योन मार्गरेट क्लेथेरो
इंग्लंड शारांत सोलमोली दोरमोन कातोलीक ती जबाबदारेची वस्तोरी आनी एक मोगाळ आवय. तिच्या काळार गव्हर्मेंट देश धर्म स्टेट रिलीजन आपणाव फोर्सात करताले आनी याज्ञिकांक पिडापीड दिवन तांकां जिवेची मारताले. असल्या पिडापीड भोगतल्या याज्ञिकांक ती आपल्या घरांत लिपोवन दवरताली आनी तांचो सांबाळ करताली. आनी सरभोंवतीच्या कातोलीक लोकांक घरांत एकठांय करून मिसाचें बलिदान तांकां फावो करून तांचो भावार्थ जिवाट दवरताली. अशें करतना तिका धरता आनी देश धर्म आपणावंक लायता. पूण जेन्ना ती नाकारता तेन्ना तिचेर मरणाचें फर्मण मारता. एक वजनादीक फातर तिचेर दवरता आनी चेपून तिचो जीव काडटा. असलेंच कितें आयच्या काळार आमी घडटा तें पळयता. अनीत भ्रश्टाचार अप्रामाणीकपण. असले परिस्थितींत समाजीक न्हीद आमी कशी हाडटले काय? खरी न्हीद कितें ती जाणा सावन घेवया. स्वताची वाट आपणावया आनी आमचो प्रवादीक ताळो उबारुया. अशें करता तेन्ना आमकां जाय तो धुमाळो भोगचो पडटलो. पूण देवाच्या बोडाचेर पातयेवन वायटाचेर निशेध मारुया. दाना तयारेच्या वेळार गायन घेवया C8 पेज नंबर 31 C8. Bapa mana tungkon bailo sai kasachi kori bukti thakanaga bolidana doya priti mogal bapa manatuki mogal kini hipitomi mogal bapa manatuki mogal kini hipitomi. मोच्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या हाताबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तिचे वरवीं तुज्या कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान जावं सदां निर्मी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एकाच ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा. तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार
तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा तांचे सांगाती मेळून आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्फूर्त स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोस्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनरुज्जीवनपणा मोरबी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणाऱ्या आमची सोडवण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माये सांगाती बागयोन चुजे तिचो पोती बागयोन दवरून दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंटाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार
दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनान. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येता आनी रासोर चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D31 पेज नंबर 64. Moga Jesu yo toyo Baba boiling bedokyo Garza आमच्या रावोग्यो यो जिवी आमचे बोलोग्यो गोटय तुझी तुदी बुसवून आमकां हाड तुजी सोतूस तुसू आमकां दी फावो तितली Moga Jesu yo toyo Baba boiling bedokyo Karsa amcha ravokyo yo Jivi amche bodlokyo. आमी सगळीं दोळे धांपुया. मोगाळा जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सुरशिल्लो कोड सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडारा जेजूच्या नांवान
तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारीची देख घेवन तिच्या आदारान तिच्या जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवंक आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. हें मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दोडोमाडेर आनी फेरीउदो ह्या गांवांतल्या बाबा भयणांक आमी काल सांतांव दिनवासतांव तांणी सेवा धर्मीक मांदावळ बरे भाशेन पाडली देखून देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर सुभाम आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमची सवें आसूं आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात समाजीक नीत उखलून दवरूंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वर उपकार. शेवटाक गायन घेवया T43 पेज नंबर 222 T43. Rosarii sai